कितें जालें रे खंय तें भितर गेलो पांय तो हांगा कितें पांय बाबा उदका लागून गेलो अशें तें हय आं खंय वयतालो तूं भितर वयताले तूं आं म्हणजे हांगा हें जालें प्रॉब्लम जालो का आनी उदका लागूनय कांय कळना कितें तेच ते लोकांक त्रास जाता लोक पडटात हांगा कितें हे पळय आतां पळय कितें जालां तें हांगासर आतांच तो पडपा तेचे बॅगूय पडलेलें आमी हांगा उबे आसलेले पळय हे भितर घेतना हे प्रॉब्लम जाता हे आतां धुलेर मेन रोड आतां हे पळय क्रॉस करपाक त्रास जाता हे आतां तुमच्या दारान जाता न्हू केका कितें वर्सान गेले हेका कितले दीस जाले हेका आतां पावसा पयलीं चालू आहा हे हय आतां कितें गटर शकप आहा गटार हे पळय सगळं भरला भितर ते फातरी काडून लिफ्ट करिना ते पण त्या दिसा कोण येयले PWD थंयसर मातशें भरलेलें उदक न्हू ते काडला तेणें सगळें क्लीन केला थंयसर क्लीन म्हणजे फक्त धुंवसून गेला ते आनी कांयच करूंक ना आनी हांवें पयले पावसान हेका लागून अशें रस्त्यार उदीक पावताले आनी लोक डायरेक्ट भितर पडटाले हांवें तेजेर व्हिडियो केल्लेलो कितें आनी तें दाखोवनूय तेंच्यानी आजून पर्यंत कांय करूंक ना हे PWD लागता दिसता म्हाका दिसता तुमी हेल्थाकूय दिल्या तुमी हेल्थाकूय दिला PWD दिला आनी सगळ्यांनी कंप्लेन दिल्या दिसता PWDन दिल्या हय हे पळय आतां हे धुलेर मेन रोड आतां हो हांगा कितें परिस्थिती जाल्या पळय हे आतांचें न्हू हे पावसा पयलीं पळय धुलेर मेन रोड रायटान रोड गेलो डांगी कॉलनीन गेला हांगासर पावसा पयलीं अशें आहा हे हांगा न्हू फुडें तशेंच खणलेलें आहा म्हणजे गटर ओपन आहा भितर पडटात डायरेक्ट हे पळय कितें आहा तें हांगासर भितर सुद्दां खूब जाण पडले कळना हा रोड केदो नेरो रोड लोकांक चलपाक फुटपाथ ना भितरून चलतात पावसान हांगासर एकदां न्हू दोनदां न्हू तीनदां न्हू चारदां न्हू कितलेच फावटी उदीक भरलें आनी हेंका लागून हे चॉकअप जाता उदीक रस्त्यार येवंक लागलें आनी तितूरसून स्कुलाचे कॉलेजचे भुरग्यांचे सुद्दां पांय पडलेले भितर आनी भितर पडले कितें हे पळय कशें आहा पळय कांयच कळना हांगासर सुद्दां 2 गाडयो पडलेल्यो तेजे हांवें व्हिडियो केल्लेले म्हणजे म्युनिसिपालिटी जावं PWD जावं कोणाचेंच लक्ष ना कितलें म्हूण करून तुमकां दाखोवपाचें कितें तर करा रे आतांच आमच्या फुड्यान तो स्कूटरवालो पडलो हे पळया रोड पयलीं केदो आहा गाडयो कितल्यो आनी सरान आतां मातशें रावन हांगासर स जालें काय हांगा सगळें ब्लॉक जातलें हें सच्चें आहा एक ट्रॅफीक पुलीस नासता हांगासर हो जो रोड आहा एक लेफ्टान गेला शिवोले आनी रायटान गेला तो बिचोले सायडीक थिवी सायडीक गेला हांगा ब्लॉक जाता भायर भितर काडटना जो आतां फाटल्यान आतां नेवो रोड बांदतात बायपास रोड फाटल्या दिसांनी तो माती घालून दवरली इनकम्प्लीट टॉस सोडलो थंय एक्सिडंट जालें व्हिडियो केलो मागीर परत तेंच्यांनी काम हातीन घेतलें आतां काम हातीन घेतलें तेंच्यांनी हांव न्हू केन्ना कंप्लीट जातलो तो जाता तितलो बेगीन कंप्लीट जावंक जाय तेच्या पयलीं हांगासर ट्रॅफीक पुलीस जाय कित्याक डांगी कॉलनीन वयरसून गाडयो सकयल येतात वयर वयतात केन्नाय हांगासर प्रॉब्लम जाता कितें तर करा हेता तुमचें नांव कितें म्हजें नांव मतायस लोबो हय तुमी खंय रावता हांव हिंगासर बिल्डिंगान MFA टावरान रावता हय हेच्या बद्दल कितें म्हणटा तूं हे आमी पळोवंक दिसता आमकां एक रस्तो फुटला पळय तो हे पावसान आनी आतां पासून पावस कबर जावन पासून हे उदीक भरोन वयल्यान येता रस्त्या वयल्यान येता आनी आमकां गमना खंयसर गटर आहा आनी खंयसर हें आहा पळय तें हांगर फातरिनान एका गटराक फातरिनान आनी हो रस्तो ट्रॅफिकान एकदम बिजी रोड आसा हांगर फुडें जंक्शन आसा दुवेरान वचपाक आनी हितून वचपाक करसवाडा वचपाक शिवोले वचपाचो रस्तो आहा म्हणटकूच आमी उपकार करता आमचे PWD आनी MLA आयज आमचो MLA हांगर जोशुआ बाब आयिल्लो ताका सांगलां आमी मातशें हेचेर लक्ष दवर म्हूण आनी हें करा म्हूण आमकां नाका कोण भितर पडोन मेलोलो आयज एकले चेडूं पडला हिंगासर आनी तकली फुटल्या तेजी मिलन हॉटेलाचे फुडल्यान म्हणटकूच आमचे लोक रस्त्याचेर मत्ता आनी नायट क्लबांनी उलपोन मत्ता आनी कोण लक्ष देत तें ना फकत आमी म्हाजें घर म्हूण आमी हें करता म्हटल्यार म्हाजो रस्तो आनी कितें म्हाजें नायट क्लब आनी कितें कितें आमी असलीं कामां करता हें आमी मातशें पळोवन घेवचें म्हूण आमी तुमचे कडेन मागता सर ही गटरां हांव दाखयत आसलो पावसान
उदीक भरताले पावस पडलो काय हांगासर बुडटाले अख्खो रस्तो बुडटालो तेन्ना लोकांक कळनासलें रोड खंय आनी गटर खंय आहा तें आनी तेका लागून मागीर ते गटरांत पडटा 2 व्हिलर मागीर इवन कॉलेजचे भुरगे ते सुद्दां हांवें दाखयल्यात फाटल्या दिसांनी हांगासर तेचे फुडें कितें जर करात जाल्यार हेजेर कांयच करूंक ना हे सुद्दां फातरी घालप ना हें पळया रे कितें जालां तें आनी हांगासर ज्यो 3 फातरी घातल्यात ते आतां एकलो शोवाल सांगतलो म्हाका आमी म्हणटा ते आसलेले फातरी काडून हांगा हाडून घातले लोक पडटात डायरेक्ट म्हणून कितें भितर आनी जे बशींतून केन्ना केन्ना बशी हांगा स्टॉप जाता बशींतून जे पॅसेंजर देंवतात ते डायरेक्ट खळ्ळेन पडटात ते कितें हें कितें तर करा दाखयता बेगीन मातशें आतां हेका वर्स जातलें आतां पावस लागीं येयला आजून पर्यंत तुमी कांय करिना हांव न्हू कित्याक करिनात ते हांगासर तुमी पायपलायन घालून दिली तेन्ना तुमी खणल्यात रस्तो तुमी बंद दवरल्यात दंपारचो हांगा पायपलायन घालता कोणाक ते पायपलायन दिलेल्यात तेन्नाय तुमी सामकें म्हणजे अशें की सामकें पीक आवर्साचेर तुमी हांगा रस्तो खणलेलो आनी अख्खी ट्रॅफीक हांगासर ब्लॉक जालेली कितें ती तुमी कामां फास्ट करतात हांव समजलो पयलीं हें काम करपाक गेले म्हण तुमी फाटल्या दिसांनी हें काम करूंक ना तें काम तेंच्यांनी केलें म्हळ्यार हें जें लोकांचें सेफ्टी आहा तें कांयच करिनात दिसाक हांगा कितले एक्सिडंट जातात आनी लोकांचे आतां पळय लोकांचे बिजनस आहात भितर वचोंक मेळना हांगाय उदीक भरताले हांगासर सुद्दां आतां ओमकार क्लिनीक आहा पळय डॉक्टराचें हांगा कार्डिओ डायबिटीज सेंटर आहा तशेंच हांगा स्कुटरीचें आहा फुडें हांगा बॅटरीचें आहा थंय बार आहा हांगा अख्खें भरतालें 2-3 दीस पयलीं PWD येवन हांगासर कितें केलां म्हाका दिसता कितें केलें तेंच्यानी हांगासर तें म्हाका दिसता तेणी हे भितर गटर आहा न्हू तितूंतल्यान म्हाका दिसता थोडो कितें कचरो काडला वो कितें काडला तें उदीक मातशें सकला गेला तें म्हटल्यार हें सोल्युशन न्हू हितून कोणी पडटलो आनी कितें जावंक शकता तेका म्हणटकूच आमी उपकार करता हे सगळे गटर ओपन करून हांगोर कितें ब्लॉक जाला खंयसर ते तुमी आतां पावसान आख्खें उदीक भरोन हांगोर दर्या जातालो आनी तशेंच मिलन हॉटेलाशी तशेंच जातालें म्हणटकूच हे आतां पावस येवचे पयलीं हे सगळीं कामां करूंक जाय म्हूण आमी तुमचे कडेन मागता सर नेरो रोड पडपाच ना हांगा लोकांक चलपाक पळय आतां लोक कशे चलतात ते सकाळचे येवन पळय आनी आफ्टर स्कूल पळयात कशे भुरग्यांक त्रास जाता हांगासर ते जेन्ना गाडयो रोडार चलता आनी भुरगे रोडार चलता तेन्ना पळय कितें जाता तें परिस्थिती कितें जाता ती आतां आमी परत एकदां तांबडे बावटे स्टार्ट केले आतां ह्या वर्सा की हें सामकें डेंजरस आहा म्हणून पळय आतां आमी आतां रस्त्याच्या सायडीक एक आतां एक फ्लॅग बांदता तांबडो म्हणजे कळपाक लागून की हांगासर अशें डेंजरस आहा म्हणून मेन रोड हो परत एकदां तुमकां सांगता मेन रोड हो कितें हे बस स्टँड ना हे गाडयो कितले येता पळय आतां मातसो राव कशें ब्लॉक जातले पळय ह्यो पळय गाडयो कश्यो चलतात त्यो कितें सायडीकसून बी कोण ओवरटेक करून येत तो डायरेक्ट भितर वयतलो कितें आनी आतां लोक मरताय खूब एक्सिडेंटान पळय दत्तावड्याक लागलो तसोच जाल्लेले आहा खूब कडेन आतां चालूच आहा मरपाचे गोंयांत तर चालूच आहा आतां उदक लागूनय मरूंक लागले 1 न्हू 2 न्हू 25 बी लोक मरूंक लागले